प्रुडंट मिडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गीतिका आत्महत्या प्रकरणांतलो मुखेल आरोपी गोपाळ कांडा अजून दिल्ली पुलिशेक मेळना. कांडा सोमारा आत्मसमर्पण करपाची शक्यताय. कांडाचे साथीदार अंकिता पावले सिंगापूर, जैन मात गोंयांत. चार सप्तकां विधानसभेन दीस रात काम करून पसून आमदारांक ना. शेनवार आयतारा सुसेग, लोकांच्यो लायनी लागल्यो घरा, सुटयेच्या मुडांत वचपाक पसून ना वेळ. गोंयचे पयले इंटरनेट स्टोर सुरू, नांव कुल दुकान. आतां इंटरनेटार बसून ऑर्डर करात, घरांत जाय त्यो वस्ती, वेबसायट सुरू. म्हापशें पुलीस स्टेशनाची परिस्थिती सामकी बाबत. पुलिशे परस चड भरल्यात हुनीर, मारल्यात बिळां, तेरासाच्या पट्टात कुडके. आनी खेळामोगी भुरग्यां खातीर डॉन बॉस्को हायस्कूल सुरू करतले खासा खेळा वर्ग. सीसीई धोरणाचो डॉन बॉस्को घेता लाव. आता खबर विस्तारान. गीतिका आत्महत्या प्रकरणांतलो मुखेल आरोपी गोपाळ कांडा अजून दिल्ली पुलिशेक मेळना. 2 दीस जाले दिल्ली पुलीस ताचो सोद घेत आसात. खासा गोपांतल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कांडा सोमारा दिल्ली आत्मसमर्पण करपाक शकता. मात ताचे साथीदार अंकिता सिंगापूर पावला अशी खबर दिल्ली पुलिशे कडच्यान मेळ्ळ्या. ताचो उजवो हात म्हणटात तसो जैन मात गोंयांत आसा. प्रुडंटान ताका सोदून काडलो. पळयात महेश घाडीचो खासा रिपोर्ट. गीतिका आत्महत्या प्रकरणाची पाळामुळां गोंयांत कितली खोल गेल्ली ते आतां मुखार येवपाक लागला. मात मुखेल आरोपी गोपाळ कांडा अजून दिल्ली पुलिशेक मेळना. फाटले 2 दीस शक्य त्या सगळ्या जाग्यांचेर दिल्ली पुलिशेन ताका गोंयांत सोदला. ताची साथीदार अंकिता हाचे पयलीं सिंगापूर पावल्या अशी म्हायती खासा गोपांतल्यान मेळ्ळ्या. तो सोमारा दिल्ली आत्मसमर्पण करपाक शकता अशी म्हायती पुलिशेक मेळ्ळ्या. मात जैन नांवाच्या ज्या मनशाक कांडाचो उजवो हात म्हणटात ताका प्रुडंटान सोदून काडलो. सद्या तरी तो आपल्या आंगार कांयच घेवपाक तयार ना. आना चाहिए था, अभी नहीं आई तो मैं कॉल करके थोड़ा बुलाऊंगा, मेरे पास आवाज करके है ना. I was expecting that they will come but nobody came. उन्होंने उधर ही जो टीवी पे कल आया ना कि they check their flat, they check their shop and then they went back. Actually they all were working in our casino earlier 2009. कौन हो जिसने सुसाइड किया उसने का भी, अभी जिनके खिलाफ एफआईआर है वो भी सभी लोग काम करते थे गोवा में. कितना चालू था कि they all were working in our casino. हां हां. ह्या केसीन सध्या जी जी नांवां मुखार येतात ती सगळी गोंयांत ताचे कसिनोन आनी हेर उद्देगांनी काम करताली अशी म्हायती आतां मुखार येता. अंकिताच्या भावाचे सांतिनेज चर्ची कडेन दुकान आसा अशी म्हायती मेळ्ळ्या. जैनान दिल्ले म्हायती प्रमाण तरी कांडा गोंयांत ना, ताचो फोनय बंद आसा. मागीर तो आसा तरी खंय? पणजेच्यान आमचो खबराकार महेश घाडी आनी चलचित्र खबराकार ओमकार फळारी. विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन वट्ट म्हयनोभर चल्लें. कांय कांय दीस कामकाज रातच्या 11 मेरेन चलतालें. म्हयनोभर रात दीस काम केल्या उपरांत आमचे आमदार मंत्री शेनवार आयतारा मातसो सुसेग घेतले अशें दिसतालें. मात तशें कांयच ना. आमदारांचे व्याप सदां भशेनूच चालू आसात. तांच्या घरा कडेन लोकांच्यो लायनी लागल्यात. सुटी घेवपाचो विचार करपाक पसून तांकां सुसेग ना. असेंब्लीन कोणाक मदीं गॅप पडटा पळय तेन्ना एंटरटेन करतालो, एक 10 एक लोकांक एंटरटेन करतालो. पूण आतां आतां आदेस बरो असेंब्लीन बसता हांव 3:30 ते 6 पासून आनी आनी सकाळचो दीस घरा कडेन. तितून मदीं फंक्शनां करपा जाय, तितून भितर मरणां करपा जाय, विजीट करपा जाय, रेवन्यू ऑफिसांत येवन विजीट करपा जाय, मदीं तें करपा जाय. म्हणजे स्केड्यूल इतको पॅक जाता की दिसान 24 वरां पावना. आज मान मोडून सुद्दां हांव हांगा आयिल्लो आसा आनी म्हाका काम करप आवडटा. जें काम पयलीं पसून करत आयलां ताजे पेक्षा डबल हेणें हांवें काम चालू केलां. जयका प्रोजेक्टच्यो मिटिंगो ह्या 2 दिसांत सगळ्यो कंप्लीट केल्यो. Today being a Saturday, weekday, we are having a lot of programs today, even tomorrow. but we are finding it very hectic, but we have to make time for everybody. Weekend म्हाका will not be weekend of rest. ताजे परस जाल्यार हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पॉलिटिकली एक्टीव जावप, जे लोक एप्रिशिएट करतात की बाबा बरो उलयलो म्हणून, तांचे म्हऱ्यान हें म्हजें पयलें कर्तव्य जावन पडलें. शेनवार आयतार मेळ्ळो तो हांव युटिलायज करतलो की म्हज्या विलेजींनी वचपाचें किंवा म्हज्या घरा कडेन जे कोणी विजिटर्स येतात तांची कामां. विशेश अशें कांय ना की खुबशे जाण म्हणटात की एसेंब्ली जाल्लें खूब टफ सेशन जालें पूण ताच्या नंतर एक रेस्ट जाय पडटा. म्हाका तशें कांय फील जालें ना, एग्जॉस्ट जालें अशें कांय दिसलें ना. म्हणटकच हांव लोकां बरोबरच रावतलो, लोकांची कामां करपा खातीरच रावतलो. आतां ऑफिसान बसल्या लोकांक लोकांची डिफिकल्टी सॉल्व करपाक. नॉर्मली विकेंड म्हणल्यार आमकां संडे एक दीस हांव सांजचो टायम दवरता विथ फॅमिली. फुडें पळया कशें कितें जाता तें, खूब कामां पेंडींग आसा. घरचें सामान, इलेक्ट्रॉनीक वस्तू, वखदां, भेटवस्तू आनी हेर बाजार करपाक आतां घरा भायर सरपाची गरज ना. कूल दुकान .कॉमा वरवीं सगळीं दुकानां आतां तुमच्या दारांत आयल्यांत. शुक्रारा मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराच्या हस्तुकीं गोंयचें पयलें ऑनलायन स्टोर कुलदुकान .कॉम सुरू जालें. कुलदुकान .कॉम लोकांक हेर दुकानां परस सवाय आनी घरपोच सामान पावयता. फकत कंप्युटराचेरच न्हय, 6 7 1 7 1 7 1 ह्या नंबराचेर कॉल करून वा 8 8 8 8 3 2 2 2 2 3 ह्या क्रमांकाचेर सामानाची वळेरी टेक्स्ट मेसेज करूनय शॉपिंग करपाक मेळटा. पळयात हो report. First one is of course what is Kool Dukaan. So I read what's on the slide. Goa's first online store offering a wide range of genuine products at a single point of contact. I think by and large the people who got access to the internet and the younger generation are familiar with online shopping. So the best way is to browse our site Kool Dukaan and use the shopping cart on the site. For those of you and those people who are not familiar or do not have internet access at any point of time, they can simply call this number 6717171. We have a dedicated line. To go to the market or to the mall, you simply punch in your shopping list and send us an SMS to this number. There are no time restrictions or place restrictions. You can pretty much shop from anywhere at any time, whether it's from your car, from your home, from your office, wherever. And it's being online, it's available 24/7. So we are taking the coolie out of shopping. So it's just Kool Dukaan, no coolie dukaan. The third one is because we do not have the overheads of carrying inventory or managing logistics, plus the overheads of having a brick and mortar setup, we are able to offer the goods at a lower price than MRP, which is likely to be lower than most of the stores that you make your purchases at. And of course, you pay cash on delivery, so you don't need to divulge any credit card details or any of the financial details on the site. You merely place your orders. As the goods come into your at home, you merely pay cash on delivery. We procure all the goods from authorized distributors and retailers, so you'll find no grey market goods, quality goods which come directly from the manufacturers after their quality control has cleared them. And the last one, which is pretty important, is we also have an option for personalizing your gift. So you could pretty well shop for something and say deliver it to XYZ. What we propose to add in the coming days, yeah, I think wines and liquor is big. But we have, of course, if you're wondering why we haven't started with these, wines and liquor should have been amongst the first ones that we were as a category to go up on Kool Dukaan. There are certain apprehensions that they have, like for instance, on dry day, how do you control it? Liquor भुरग्याक दिवप ना हाजेर म्हाका दिसता सोल्युशन सिंपल आहा की जो मनीस ऑर्डर करता ताणें आपले 18 वर्सांची कितें तरी आयडेंटिटी ताजेर लोड करपाची. We will work out necessary amendment the act, कारण एक्ट जेन्ना आयलो तेन्ना कॉम्प्युटर नाशिल्लो. आतां कॉम्प्युटर जाल्या मुळे, इंटरनेट जाल्या मुळे एक्ट ज्या प्रमाणे मॉडिफाय करपाचो म्हाका बेगीन हें दिसता. We are in the verge of modifying it for purpose of allowing liquor shops. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.